घेतला मागीर ते ऑफिसरांचें नांव घेतलां सो एक कशा तरेन तुमी पळयता एके तरेन पुजा हें एक नांवां घेता एके सायडीन गव्हर्मेंटूय कितें FIR करता म्हणटा बट कितें दिश्टी पडना सो कशें पळयता एके तरेन सगळो विशय हो पुजा नायक सडनली जागे जाले स्टेटमेंट करपाक एक वर्सांनी पयलो म्हाका दुबाव आशिल्लो कित्याक आतां एक स्टेटमेंट केले ते प्रमाणे तुवें पळयलो तेणें सडनली एक पिरियड घायलो पिरियड फ्रॉम 2019 टू 2022 आमकां सगळ्यांक खबर आशिल्लें ती कॅश फॉर जॉब स्कॅम आजून चालू आशिल्ले इवन टील 2024 वेन दॅट बबल बस्ट म्हणल्यार लोकांक ते भायर येयले कंप्लेंट स्टार्ट जाले टील 2024 सो हें कितें जालां आतां 2021 रेस्ट्रिक्ट केलें म्हणलें पयलो दुबाव कितें ते पिरियड म्हणल्यार तो सरकार काबार जालो ते पिरियडाचे ते लोकांक फोंडांत घालूंक सोदता आनी उपरांत 2022 दुसरो सरकार येयला तो तांकां आतां तो ती साफ करूंक सोदता सो आतां दुबाव कितें जाता कित्याक हें कोणाक सोडूंक सोदता ती आनी कोण ती फुडें काडला कोणागेर नांव साफ करपाक आतां सुओ मोटो म्हणल्यार वॉलंट्रिली ती ना जाल्यार कोण ना जाल्यार ती एकली भायर येयली जाल्यार आनी आतां सांगता हो ना तो ना तिसरो ना आनी दुबाव येता हे लोकांनी तिका प्लांट केलो जाल्यार तेंचें नांव साफ करपाक आतां दुसरी बात कितें आतां 3 नांव काडले तेणें 3 नांवां तीन सांगलां एक सुदीन धवळीकर आशिल्लो एक उत्तम पार्सेकर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आनी तिसरो निखील देसाय IAS ऑफिसर हांवें पळयलां हांव बेश्टो कितें एलिगेशन्स करना आनी रोकडो हांव उठना डिमांड करपाक रिजायन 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 म्हाका तसलें हें ना संवय ना हांवें स्टडी केली म्हाका उगडास आशिल्लो की अबावट 2019 सुदीन धवळीकरा ड्रॉप केल्लो मिनिस्टर म्हणून कित्याक तेजे दोग जाण आमदार आशिल्ले ते BJPन वयले तांकां BJPन पार्टी मेंबर कोत्री मागीर सुदीन धवळीकरा ड्रॉप केलो म्हळ्यार तुजो गरज ना म्हूण इट वॉज यूज एंड थ्रो बाय BJP आतां सुदीन धवळीकरा ड्रॉप केलो तेन्ना हांवें पळयलो डेट मार्च 2019 ताका ड्रॉप केल्लो सो टील 2022 दुसरो सरकार येयलो तेन्ना सुदीन धवळीकर वॉज आउट ऑफ द गव्हर्मेंट आनी ती म्हणटा 2019 टील 2021 आतां सुदीन धवळीकर मिनिस्टर ना जाल्यार तो पावरा आवट आहा जाल्यार तूं तेगे नांव कितको काडटा हांव डिफेंड करना ताका म्हूण हांव सांगता एज फॅक्ट एज ऑर्डिनरी फॅक्ट म्हणलें तूं तेजे नांवाची घाण करूंक सोदता हांव जाणा कोण गायला तेजे घाण करपाक कसले पॉलिटिक्स चलता कोणा मोदे ते पॉलिटिक्स चलता whether BJP has planted her or some rival of Sudhin Davlikar has planted her, I can't tell you. Only she can tell you, and if you check her call records, you'll come to know who has been in touch with her. Second, उत्तम पार्सेकर म्हणून आसा तो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर हांवें असेंब्लीन काडलोले कित केल्लें तेणें आनी हांवें डिमांड केल्लें मनशाक घरा धाडूंक जाय म्हूण आनी हो आशिल्लो तेन्ना हो आशिल्लो आयज पासून आनी थोडे दीस फाटीं सरकारान एक डिसिजन कॅबिनेट डिसिजन घेयलें 62 एज पासून एक्सटेंड करपाक म्हूण हें कोणा ताका बेनिफीट करपाक पुरो जालें हांव म्हणटा सरकाराक तूं आनी एक्सटेंशन आनी कोणा दिनाका मेरीट हांवें मुगे एलिगेशन स्पेसिफीक आशिल्लें हे उत्तम पार्सेकरा दुसऱ्यांक चेपयलो कित्याक तांकां वयर चोडोवन दिल ना नाव दे आर नॉट एलिजिबल टू बिकम प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर अशें करून दवरला कित्याक तो उत्तलो म्हूण आनी दीस इज एक्झॅक्टली वॉट द कॅबिनेट इज टेकिंग डिसिजन तूं चोरां दवरूं सोदता जाल्यार तूं चोरां दोतलोच आनी असले तूं मांडणी काडटा ते सरकार कबूल आन्सर करपाक तूं कितें असल्या लोकांक तूं कंटिन्युएशन दिता दुसरे ऑफिसर एलिजिबल आहा ते थोडे रिटायर जाले बरे मनीस रिटायर जाले गेले घरा तांकां चान्स मेळ्ळो ना इवन टू रायज and one man continues there in that post and allegations now come against him
Now, minister sold, secretary sold, officer sold. But officer is the one main needle who runs throughout. I think he should be relieved first from the duty. As far as Nikhil Desai is concerned, I don't know what was his role in this PWD department or for getting money. But I एक व्हिडिओ पळयला, एक 2 दीस फाटीं हांवें एक व्हिडिओ पळयला. सुदीन ढवळीकर इंचारता की एक कुंकोडेकरांची केस घायल्ली. एक प्रभू गांवकर म्हूण कोण आसा थिंगा पर्वरीची बायल, BJPची मेंबर आशिल्ली ती. तेणें सांगलां पयशे दिले म्हूण तेका. मागीर हांवें पळयलां की नरेन सवायकरान म्हणलोलें ना ना एनी पर्सन इज अ मेंबर वी विल रिमूव हर आनी कितें म्हणपाक लागलो. अरे तुगे पक्षाचे लोक पयशे घेताले, तुजे पक्षाचे लोक करप्शन करताले आनी तुमचे पक्षाचे घाण करताले. तेजें कितें जालां ती आन्सर दिवपाक जाय न्ही. आतां हें हाडला डायवर्शन टॅक्टिकू. सो म्हाका दुबाव आसा क्लियरली स्टेटमेंट, टायमींग, इम्प्लिकेशन आनी एक्सक्लुजन हें कसली गेम चलता ती पुजा नायकाची. सो सुदिनाक तुमी इनडायरेक्टली टार्गेट करपा खातीर करपाक तुमकां दिसता. आतां तूं पळय 2019 to 2021 ती म्हणटा जाल्यार हो तो पिरियड जाल्यार आनी तो मंत्री ना जाल्यार तेजें नांव कितको काडूं जाता. समजलो न्ही. हेजेरू बरें कोणा खबर नाशिल्लें जाल्यार हे डेट आनी तो ना म्हूण दुबाव सदां आसतलो. हांव क्लीन शीट कोणाक दिवपाक सोदना पूण एटलिस्ट ए बेसीक फॅक्ट कितें आसूं जाय. तो मंत्री पूण आसूं जाय. मागीर दुबाव हाडूं जाता. मंत्री आसा जाल्यार तुका पावर आसा. मंत्री आसा जाल्यार तुजें फकत तुजे डिपार्टमेंट दुसरे डिपार्टमेंट पासून हेल्प करूं जाता. पूण तूं पावरा भायर आसा म्हणून तेका फॉंट मारून भायर उडयले. उगडास धरते तेका फॉंट मारून भायर उडयलो. कित्याक तुजी गरज ना म्हूण. तूं जाणा आमगे कोंकणी भाशेन म्हणटा बोंतेर म्हणटात ते साफ करून बोंतेर भायर उडयतात तसले तेका यूज केलो आनी थ्रो केलो असले ते जाला. आनी तो मागीर परत गेलो मिनिस्ट्रीन 2022. तेजें डिसिजन म्हूण देखून तूं टायमींग दिता तेन्ना आनी ते पिरियडार तो ना जाल्यार आनी मनान आनी कितें येतलें. दुबावच आसतलो न्ही. तर तुम्ही कितें म्हणटा पुजाच्या पासून उलोवपी कोण दुसरो आसा. म्हाका दिसता हे पुजा नायकाक मुगे दुबाव आसात की तेका हे प्रिपेर करून तेका उबो केला. ती तुजे फुडें आयल्या पयलीं सांगपा तुमचे फुडें आयले ना. एक्सक्लुजीव एकल्याक दिला चॅनलाक दिला. तुमकां दिलो ना. कित्याक तुमकां दिले नात. कित्याक तुमी प्रश्न सामके विचारपाचे. तूं विचारपाचें न्ही तूं आंबे खाता आनी कितें खाता तसलें विचारपाचें न्ही. तूं डायरेक्ट प्रॉपर क्वेश्चन विचारपाचें. देखून सिलेक्ट केला. एक इंटरव्यू दिलो. मागीर सगळे आतां हेडलायन्स एश करपाक गेले. देखो हांवें ऑटोमॅटिकली सांगलें दुबाव म्हूण पयले दिसासून. आय थिंक ती एक पॉलिटिकल पार्टी फुड्यान गेली. वॉज इट नॉट अ सरप्रायज. पार्टन. आय थिंक पॉलिटिकल पार्टीच्या फुड्यान गेली ती आनी थिंगासान उलयली. इज इट नॉट अ सरप्रायज. सी इन्सिडेंटली कितें जाता अमित पालेकर इज अ लॉयर. सो इफ समबडी कंसल्ट्स अ लॉयर आज ती मुज फुडें आयलो जाल्यार आय एम जस्ट पुटिंग हायपोथेटिकली आय एम ऑल्सो विथ द काँग्रेस. आय एम एन MLA ऑफ द काँग्रेस. Maybe you could put it, align it with a political party. But he is a lawyer. So someone consults a lawyer, I would look at it from that point and perspective. I would not think of it as a politically motivated that she was brought. Maybe she felt desperate and she felt she needed to consult him because as per what I heard today, Amit Palekar म्हणटा की तेका वतात आनी सकाळीं ते सायन्सा बेंचीचे बसयतात म्हणून. So if then she feels helpless and she felt that I can communicate and I need somebody as a legal help, politically maybe with one political party, but if she needs help, and because remember one thing, I mean as lawyers we look at law, we look at facts and law. Politics is the second part of it. So therefore I won't align politics with Amit Palekar coming in the picture, though he may be the face and the in charge of Aam Aadmi Party.